आनीक आमी गोश्ट तुमच्या पार्टी भितर पळयता म्हणजे तो जुलियस तुमी ताका काडलो पार्टीचो, सो ते तुमचे मतदारसंघातले, ते तुमचे बरे सपोर्टरी आसले. सो आतां तुमी तेच्या वांगडा रावतले काय तुमी पार्टी वांगडा रावतले? पळय, तो आमचो इंटरनल मॅटर आसा. आतां सद्याक तेजेर डिस्कशन चालू आसा. अजून पळय हांव तुमकां तेजेर आतां व्हडलें कांय सांगपाक शकना, पूण तो इंटरनल मॅटर, सो तेजेर हांव व्हडलें तुमकां सांगचें ना. पूण ताका काडलो कितें? पळय, तो तो डिसिजन कसो कितें जाला तेजेर आमी तुमकां लेटर ऑन स्टेजीर ब्रीफ करतले, पूण आतां सद्याक तरी हांव तेजेर कांय तुमकां स्टेटमेंट दिवंक शकना. एक तो बरो एक पंच मेंबर सुद्दां, बरो तो लिडर सुद्दां घाल्लो तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तुमचो मतदारसंघातलो. सो ताका बी काडो म्हणजे तुमकां खंय तरी वीक करप कशें जालें न्हू जेन्ना तुमचो पळय सपोर्टर वयतलो? पळय, कशें आसा, हें सगळें सारकें आसा, पूण हांव तेजेर आतां तुमकां सद्याक स्टेटमेंट दिवंक सोदना. आनी ते स्टेटमेंट समज एकाचे दोन स्टेटमेंट जाता, मागीर भलत्याच कितें पावता. सो तेका लागून हांव तुमकां तुमकांय मागता की आमचे भितर कितें आसा, आमी ते बरे भशेन कितें आसा तें करता. पूण ताका काडचे पयलीं तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतलेलें, म्हणजे तुमचे डिसिजनां खातीर तुमचे एग्रीमेंट बी घेतलेले काय? पळय पळय, आमच्या जो पंच मेंबर आसा तेजे कडेन हांव उलयल्लो आसा. सो कितें आसा, हांव तेंचे कडेन बरे भशेन कितें आसा तें ट्राय करता सॉर्ट आवट करपाचें कितें आसा तें. सो आमी प्रयत्न करतले. पार्टीन परत हाडपाचे प्रयत्न करतले? पळय, आमचो प्रयत्न सगल्यांकूच एकटे घेवन फुडें वचपाचो आसा. आमी केन्नाच डिनाय करिना. सो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसतलो. कित्याक आमी मागीर पळयलें की तुमी आतां काय काडले उपरांत तुमी तेज्या वांगडा दिसले, मागीर पार्टी भितर कन्फ्युजन स्टार्ट जालें म्हणून अशें न्यूज भायर येवपाक लागली. मनोज आनी तुमचे भितर खंय तरी डिफरन्शिएशन येवपाक लागल्या म्हणून अशें न्यूज भायर येवपाक लागल्या. पळय, कशें आसा, आमी जेन्ना आमच्या मतदारसंघान आसता, सो आमचे सगळे मतदारसंघ हे म्हाजे वोटर आसता. सो आमचे वोटर जेन्ना आसतले ते म्हाज्या वांगडा सगळे आसता, ते फुडें आसतले. All is good between you and Manoj? हय, डेफिनेटली. तें हांवें सांगपाचें कितें आसा? ना, एक्चुअली जशें मनोजाचे कितें स्टेटस आसता तर ते मागीर कमेंट पळय, आसता, तें पोस्ट तें आसता. हांव तुमकां सांगपाक शकना. तें तुमी तेका विचारपाचें. ओके, हांव तुमकां सांगूंक शकना, कित्याक स्टेटस प्रत्येक जाणाचो रायट आसा, आपणाक जाय तो स्टेटस. बरें. Thank you.